आमचो भायले दोतोराक तेच दिसतालें आमच्या संपादकाक की गोंय आमच्यानी कितलें सोबीत आनी सुंदर करूं येता हें गोंयाचें आमी कितें करतात आनी आमी अशें डिस्कशनां बी करताले. एकदां एडिटोरियल बरोवपाचो हें आयलो तेन्ना आमी एक एडिटोरियल बरयलो आमच्या वाहतुकेंत आमचे येरादारीत सुदारप कशें जातलें ताजेर हांवें बरो एडिटोरियल बी बरयलो. सायबाक बरो लागलो तो आनी म्हाका म्हणल्यार गुरुनाथ तूं बरें बरयता तूं असोच राव. मागीर म्हाका ताणें सांगलें तूं इंडियन इन्फॉर्मेशन सर्विस तो रेडिओ वयलो न्ही म्हाका ताणें रेडिओचेर वच म्हूण सांगलें न्यूज वाचपाक. हांव मागीर ऑल इंडिया रेडिओचेर गेलो ते न्यूज वाचपाक. तो असो प्रोत्साहन दितालो. हांव तेन्ना यंग न्ही यंगस्टर पण म्हाका तो अशें प्रोत्साहन दिवन ताणें म्हाका हांव आज डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन म्हणून काम केलां गोंयांत. त्याच भशेन डायरेक्टर ऑफ दूरदर्शन दिल्ली PRO डिफेन्स आनी हे असले सगळे पोस्ट मेळपाक कारण म्हाका म्हजो हो पयलोच संपादक हो म्हजो म्हाका फुडार दिवपी म्हणून हांव ताजे बद्दल भयंकर. म्हाका जेन्ना हाणें सांगलें देखून सांगलें की सायबाचें हें आसा म्हणून 100वी आसा हांवें म्हळें आरे म्हाका चुकोवंक जायना आपुणूय येता म्हणल्यार दोगूय जाण आमी बसून आमी गजाली त्योच करीत आयले. ताणें कितले मजा घेतला कितें घेतला म्हाका खबर ना. हांव चड वेळ घेना खूब आसा सांगपाचें रेमिनिसन्सीस ऑफ दोज डेज बट दीस इज नॉट टायम बिकॉज अदर्स आर ऑल्सो टू स्पीक. हांव सायबाक देवा कडेन ताका बरें लायफ दिवचें वयलें लायफ ताका बरें पिसफूल ताका मेळचें अशें आर्गां करून सोंपयता. देव बरें.